Hello, this is Adlina and you're watching Incoa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant emphasized the need for adopting technology and scientific methods in agriculture to increase production and create job opportunities. He urged people to utilize barren land for farming, contributing to Goa's agriculture growth. कृषी मेळाव्याक बाय सेलर मीट जेका आमी म्हणटा हे प्रॉडक्ट घेवन बसल्या ते आयजूय येतले फाल्यां येतले. हो फक्त बरेच जाण कशें आहा सीएमाचें भाशण आयकलें काय आमी या म्हणटले आनी उठोंक चलोंक लागतात थोडे जाण. थोड्यांक संवय जाल्ली आहा. म्हाजें भाशण आयकूंक येवं नाकात. म्हाजें सरळ सरळ म्हणणें आहा जे फुडले आयचो दीसभर तुमच्या मदीं जेंचे जेंचे डिस्कशन्स जातले, तुमच्या मदीं जेंच्या बरोबर तुमी पॅनल डिस्कशन्स करतले किंवा जेंचे एक्सपिरियन्स आयकतले, हे सगळे आमचे गोंयचे फार्मर्स आसात. हे सगळे जाण म्हणजे जेंकां ह्या विशयी ज्ञान आसा अशे लोक आसात. म्हणजे किशोर भावे वो इरिगेशन ऑटोमेटेड इरिगेशन प्रोजेक्ट ऑफ सुर्ला 45 हेक्टर शेती पयले फावटी आमी ऑटोमेटेड इरिगेशन सिस्टमाच्या सकयल हाडली. म्हणजे जेका आमी सगळे म्हणटा की लॅपटॉप आनी कॉम्प्युटराचो यूज करून शेताक उदक कशें दितले काय म्हणून. पळोवपाचें जर आसत जाल्यार बऱ्याच जाणांनी बाया सुर्ला वचून आमी सुर्ला खाणीचें उदक जें बेश्टें आपल्या पाटांतल्यान वयतालें आनी कल्ल्यांतल्यान शिंपताले, तेका आमी पद्दत बदलून म्हणजे एप्रॉक्सिमेट कॉस्ट कितलो 4.5 कोटी रुपया डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाचे करून लोकांचे कश्ट वाचयले, लोकांचो वेळ वाचयलो आनी लोकांक उदकूय वाचयलें. 4.5 कोटीचो प्रोजेक्ट ऑफिसान बसून कोणाच्या भाटात सुरू करपाचें उदक आनी कोणाच्या बंद करपाचें हें ऑफिसान बसूनच जाता. थंय सुद्दां मनशाक वचपाचो गरज ना. जाय जाल्यार वचून मुद्दामून पळयात. आनी 43 हेक्टर जमीन सुर्लाचे शेतकरी कितले जाण ते हात वयर करात. ते फक्त घेवपी नाट्यकार एकटोच दिसता हात वयर कर मरे भाऊ तर उदीक कितल्या जाणांक मेळटा तें. आयज फक्त 5-6 जाणूच येयल्यात. खरें म्हणजे तुमी सगळ्या जाणांक घेवन येवपाक जाय आयच्या प्रोजेक्टाच्या एका निमित्तान. 100 फार्मर्स आसात जे 100 फार्मरांचे कुळागर आनी शेत ह्या प्रोजेक्टाच्या सकयल इरिगेशनाक येता. हांवें हें सांगलें इतक्याच खातीर इन लाँग रन वेगवेगळ्या गांवांनी जेंकां हे प्रोजेक्ट करून घेवपाक जाय तेंकांय हो प्रोजेक्ट आमची दिवपाची तयारी आसा. बट आमकां कमिटमेंट जाय की हय आमी शेत करतले. आमचें ओनू प्रोडक्शन म्हणजे आमकां ओनू उत्पन्न जर आमकां सपोज 5 लाख रुपया जालें आसत जाल्यार फुडल्या वर्सा तें उत्पन्न आमी 10 लाख करपाची आमची तयारी आहा. हें आमकां ह्यान फुडें जे जे रायटिंगान दिता पळय न्ही तेंकांच ऑटोमेटेड सिस्टीम घाल नाल्यार घालूं नाका. सरकारा कडेन पयशे आसा म्हणून करपाचें न्ही. तुमी जर करपाक तयारी आसत जाल्यार करपाचें. जाल्यार आमोण्यान आमी 45 कोटीचे बांद बांदले. कितले? 45 कोटीचे. आनी कृष्णा शिनारीक एकट्याकूच बोट दाखयतात ते. हो म्हणटा आमचो फार्मर. त्या कृष्णा शिनारीचोय आमचो म्हणजे जर यंग बॉय जेका आमच्या कृषी रत्न अवॉर्ड मेळ्ळो, जेचें फेलिसिटेशन दिल्ली जालें, जेका मोदीजीच्या मुद्दामून म्हणजे जी 26 जानेवारीची परेड आसा तेका पळोवपाक म्हणजे शेतकरी आमचो सरकाराच्या विमानाच्या तिकेट आपली विमानाची तिकेट काडून वयतलो. पण सरकारान जेची विमानाची तिकेट काडून जेका दिल्लीक 26 जानेवारीच्या कार्यक्रमाक आफयलो असोय शेतकरी आसा. कृष्णा भितर येवंक ना, भायर स्टॉल लायला तेणी. कायला रे आयला हो पळय फाटल्यान आहा. ताळयो वाजयात ताका. सरकारान जेन्ना 45 कोटी रुपया मोडटा तेन्ना आमोणकारांची जबाबदारी उरता की आमी निदान 1 कोटीचें तरी उत्पन्न काडया म्हणून. प्रत्येक फावटी हाडून कृष्णा शिनारी म्हाज्या फुडल्यान दाखोवनाका. म्हाका खबर हांव एप्रिसिएट करता त्या भुरग्याक. तो एकटोच कश्ट करता. बाकीचे फक्त आमी तेजी फकाणां करता तो दुकर पोसता आनी कोंबड्यो पोसता म्हणून. न्ही शिकपाक जाय हितूंतल्यान हांव सांगता. पिगरी फार्मींग करपी म्हाका दिसता एकमेव भुरगो आसतलो पुराय नॉर्थ गोंयांत तरी. पिगरी फार्मींग आनी कोण करिना. इट इज आफ्टर ऑल इनकम. शेतकऱ्याक कसो इनकम येतलो तो. हय डुकर पोसले म्हूण कितें फरक. डुकर कोण तरी खाता ना जाल्यार भायले खंयचे तरी खातले तो पोसता. इट इज अ इनकम. वरद सामंत परवा फाल्यां उलोवपाक येवपाचो. फाल्यां आहा. वरद सामंत ह्या भुरग्याचो तुमकां हांव हॉर्टिकल्चराचें बील सांगता कळपाक जाय जाल्यार. हॉर्टिकल्चराचें बील ताज्या म्हणजे 3 वर्सां पयलीं 70 लाख रुपया तेज्या अकावंटार जमा केल्या. हॉर्टिकल्चरान डायरेक्ट एका वर्साचें बील. लास्ट इयरचें बील 60 लाख रुपया तेज्या अकावंटाचेर जमा केल्या आनी अंदू 50 लाख रुपया तेज्या अकावंटाचेर जमा जाल्या. तुमी म्हणटले हांव तेज्या फार्माचेर वचून आयलां. हांवें प्रत्यक्ष पळयलां की तो कितें करता. आनी हांवें बेश्टी भाजी हांगा विकली आनी म्हाका 60 लाख रुपया मेळ्ळे म्हणून तेजें आयकोंक ना. म्हाज्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान आमचो MD बसला थंयसर तो पळय चंद्रास. तेणी पयशे तेज्या अकावंटाचेर कितले ट्रान्सफर केल्या हांव तेजेर उलयतां. तुमी म्हणटले तेजें व्हडलें शेत आहा दिसता म्हणटले.
57 अंदू 57 57 लाख रुपया अंदू तुम्ही म्हणटाले तेजे 4-5 लाख बीन स्क्वेअर मिटर शेतां दिसता म्हणून 4-5 लाख ना 50,000 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट फक्त आणि 50,000 स्क्वेअर मिटरच्या प्लॉटात 60 लाख रुपयाचो इन्कम म्हणजे टोटल टर्नओवर भितरले 20 लाख रुपया तेजो एक्सपेंडिचर 40 लाख रुपया तेजो एका वर्साचो प्रॉफिट आमी आयुष्यभर जरी नोकरी केली क्लार्काची सुद्दां आसत जाल्यार 40 लाख रुपया एका म्हणजे आयुष्यभराक सुद्दां उरचे ना इमॅजिन करात त्या ती आमच्या प्रत्येकाच्या गावात 5-5 आनी 7-7 लाख शेत हे पडीक आसा भातूच लावपाक जाय हेची गरज ना तो हॉर्टिकल्चरच्या बाबतींत केन्ना भेंडे लायता केन्ना कोबी लायता केन्ना टोमाट लायता केन्ना मिरची लायता आनी म्हाका दिसता गोंय सारकेलें हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन ज्या पद्दतीत काम करता पुराय देशांत अशा पद्दतीचें कॉर्पोरेशन ना जेका आमी म्हणटा एश्युअर्ड प्रायज दिवपी कॉर्पोरेशन तुमी लायात प्रायज आमी पयलींच सांगता आनी आमी तुमचे पिकलेले सगळे घेता हे आमी गॅरंटीच सांगता ह्या पद्दतीचे शेतकरी बी गोंयांत आसा आमकां खरोखरूच तांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय म्हणून तर ताजोय टॉक आसा फाल्यां ताजोय टॉक आयकात म्हणून हे आमी कित्याक दवरल्या हांव डायरेक्टराक हे फावटी सांगलें की व्हडलो सायंटिस्ट हाडून आमकां टॉक दिवपाची गरज ना जो सावड्ड्या सारकेल्या मायनींग भागांतल्या त्या मायनींग पीट जमनीन त्या सगळे मायन पडलेली थंयसर येवन ते काडून उडोवन ओर आपलें शेत तयार केलां म्हणजे तेचो प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स तो जेन्ना शेअर करतलो तेन्ना आमकांय प्रेरणा मेळपाक जाय की आमी शेत कशें करचें बाब कृष्णा शिनारीचोय टॉक आसा आमोण्या सारकेल्या गांवांत रावन जर तो पिगरी पोल्ट्री डेरी हें फार्मींग जर करूं शकता आसत जाल्यार म्हाका दिसता तें आमी शिकपाक जाय आनी ताज्या कडल्यान प्रेरणा घेवन उरलेल्यांनी शेत रोवपाची गरज आसा आमी फक्त शेत रोवपाचें म्हणजे ट्रेडिशनल भात रोवपाचें ह्याच कन्सेप्टांतल्यान वता तातूंतल्यान तकली भायर काडपाक जाय आनी हें सगळें करता आसतना आमी आमच्या खातीर म्हणजे आतां पॅक्स म्हणजे प्रायमरी एग्रीकल्चर कॉपरेटीव सोसायटी आसलेल्यो सोसायटी आमी पॅक्सान कन्वर्ट करपाक लागल्या किंवा नवीन सोसायटी पॅक्स सुरू करपाक लागल्या फार्मर्स प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन्स ताजे हांगासर आसा बाब विश्वंभर गांवांत आसा वेगवेगळे आमी 12 तालुक्यांनी आमच्यो FPOs सुरू केले म्हणजे जे शेतकरी आनी तांच्यांनी केल्लें प्रोडक्शन मार्केटाक लिंक कशें करप हाज्या खातीर काम करपाक लागल्या हे म्हणजे हे कित्याक हांव सांगता की गोंयांत ना अशें न्ही नाणजी हांगासर बसला पेडणेच्यान ही एक्सपोर्टींग म्हणजे गोंयांतलो एकमेव फार्मर्स जो आंबो एक्सपोर्ट करता नाल्यार फक्त आंबे काडून आमी हांगाच विकता तो एक्सपोर्ट करता तेजो आंबो म्हणजे पूर्ण देशांत वता ऑलरेडी त्यांनी ह्या वर्साचो आंबे एक्सपोर्ट केले हांगा आहा तो म्हणजे तुमी विचार करात टॅक्नॉलॉजीचो यूज जर केलो आसत आनी सायंटिफीक रित्या एग्रीकल्चर केलें आसत जाल्यार खरोखर इट इज पॉसिबल आसा कमी जागेत सुद्दां आमी चड पयशे कमोवपाक शकता बट तें करपाची गरज आसा इच्छा आसपाची गरज आसा आमी फक्त येतले म्हणजे एक कार्यक्रम म्हणून कार्यक्रमा कडेन पळयतले आनी घरा वयतले आनी फाल्यां परत आसा तशें दोतोराक नाल्यार आमदाराक परत वचोन सांगया ते सांगता कितें ते नोकरी मेळटा जाल्यार पळय म्हणटले हें कार्ड घे म्हणटलो आनी कितें तें सांग नोकरी विक्री करचीच म्हाजें कांयच म्हणणें ना बट आसलेली पडीक शेतां एक तर ती आपूण लावची अदरवायज आमच्यो कॉपरेटीव सोसायटीज हांव एप्रिशिएट करता म्हाका दिसता 70 अर्बनान आपलो स्टॉल्स भायर लायला काय 70 फार्मर्स कॉपरेटीव सोसायटीन हे डिजायन तेंच्यांनी आपले ऑर्गेनीक मॅन्युअर करपाक कॉपरेटीव सोसायटीनी ह्या बिजनेसान येयात आमी फुडले फावटी म्हणजे ह्या वर्साच्यात जितकें ऑर्गेनीक मॅन्युअर तयार जातले तितके शेतकरी सरकार घेतले आनी शेतकऱ्यांक सबसिडायज रेटात दितले तोय आमचो प्रयोग म्हणून सुरू आहा